ज्या गोंयकारांनी दीस आनी रात हांगा केले, कितलेशे जाणांनी तेंको दिलो, कितलेशे जाणांनी प्रेयर केलो, मागले गोंयांतूच न्हू गोंयच्या भायर बसून जेंच्यांनी मोग दाखयलो की बाबा गोंया खातीर मोग हो म्हाका लागून मोग न्हू, हो गोंया खातीर मोग आसा म्हणून सांगले. खुबशीं बायलां आमची बसून हांगा येतालीं, रडटालीं, दादले हांगा येवन रडटाले, कित्याक तांकां म्हाज्याकून चड आमच्या गोंयची आपुलकी आसा, ह्या गोंयचो मोग आसा. आनी हो गोंयचो मोग जो आसा हो ह्या मुवमेंटांतल्यान आमकां आनीक दिसून येयलो. तरणाटे आसूं, जाणटे आसूं जावं भुरगे आसूं, ह्या सगळ्यांचो मोग ह्या मुवमेंटांच्यान आमकां दिसून येयलो. हांव खरेंच हात जोडून ह्या सगळे जितले गोंयकार हांगा जे येयले, जे गोंयकार हांगा येवंक पावना, जे गोंयकार भायर आसले, जेंच्यांनी प्रेयर केले, आशिर्वाद दिले आनी एक शक्ती दिली. कित्याक पयले फावट हांव हंगर स्ट्रायकाक बसला, केन्नाच हंगर स्ट्रायक म्हणटा ती हांवें लायफान करूंक ना. पूण एक तकलेन जेन्ना विचार येयलो की आनीक हेंकां लडपाक लावन आमचे कडेन कांय ना, तेन्ना हंगर स्ट्रायक करची, कितें तरी हेंच्या तकलेन वयतले. खुबशे कमेंट्स, जे स्टेटमेंट्स ह्या भितर येयले. हांव खरें मागता देवा कडेन की जे जे असले स्टेटमेंट केल्ले आसा आनी वायट, जे गोंयच्या वायटा खातीर स्टेटमेंट केल्ले आसा, तेंच्या तकलेन एक बरी बुद्धी दिवची की आमचें गोंय जें आसा हें गोंय फुडले पिळगेक गोंयची अशी बुद्धी दिवची. आनी खरेंच सगळे हांगा जमल्या आनी प्रेस जे आमचे जमल्या तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक दीस रात हांव पळयतालो की रातच्या 12, 1, 2 पासून आमचे प्रेस भाव हांगा आसताले. खुबसो आदार ह्या प्रेस भावांनी आमकां दिलो आनी सदांच दिता. तेंकांय खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्याच ज्या आझाद मैदानाच्या ह्या स्वतंत्रतेचो जो लढो आसा हो दुसरो लढो म्हणूंक शकता आमी. आनी ह्या आझाद मैदाना वयल्यान आमी हे जी हंगर स्ट्रायक सुरवात केल्ली, सगळे आमचे हांगा आसा तेंच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान ही हंगर स्ट्रायक हांव आयज काबार करता. एकूच सांगतलो, पडली जाल्यार परत हंगर स्ट्रायकाक बसपाक फाटी सरपाचो ना. हो जो लढो आसा हो आमी सगळ्यांनी एकजूट जावन लढपाक जाय. हांगा कसलोच भेदभाव आमी करपाक जायना आनी हो फुडल्या पिळगेक एक बरी दिशा आनी बरें गोंय हें दिवपाक लागून लढो आसा. सो हांव सगळ्यां कडेन परत हात जोडून मागता की ह्या लढ्यान आमी एकजूट रावया. विरोधी आसूं जावं रुलींग आसूं, सगळ्यांक मागता आनी मुखेलमंत्र्याकूय मागता की हें जें चल्लां गोंयांत हेजेर तुवें तोरायेन पळोवचें आनी गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवचें. हांव मागता मॅडम नॉर्मा कडेन की लिगल पर्सपेक्टीव आनी बाकीचें कितें आसा हें आमची मॅडम सांगते. सातेरीचो प्रसाद धाडला तो दी आमदार